इश्टानो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. आमच्या सक्कड कर्मेलीत याजकांच्या नावी तुमकां कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आमी सद्या काळाच्या 13व्या हप्त्यांत आसां आनी दीस मंगळार. भोव निबडीनो, आतां आयचें वाचप वाचूंक आमी आयती जावया. आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 3 वळी 1 तावन 8 पर्यंत. अध्याय 4 वळी 11 तावन 12 पर्यंत. इस्रायेलीतांनो, तुमचे विरोध हांवें इजिप्तांतली भायर काडलेल्या सगळ्या कुटुंबा विरोध सर्वेस्परान सांगलां तें उतर आयका. पृथ्वे वयल्या सगळ्या कुटुंबा मदें फकत हांवें तुमकां विंचली. देखून सगळ्या तुमच्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां ख्यास्त लायतलो. पयलेंच थारायनासता दोग मनीस सांगाता पयन करतात. आपणाक शिकार मेळनासता रानांत शिव गरोस घालता. आपणे कांय धरिनासता दोलींत शिवाचो पिलो गुरगुरता. पांस मांडूंक ना जाल्यार सुकणें धरणीर जाळान सांपडटा. शिकार सांपडनासता जाळ धरणी वयलें वयर उडता. शेरांत तुत्तुरी वाजयल्यार कोण तरी भियेनासता रावत. सर्वेस्पर विघ्न धाडिना जाल्यार शेरांत तें येता ना. सर्वेस्पर आपल्या सेवका प्रवाद्यांक आपलो गुट उगडापें करिनासता कांयच करिना. शिव गरोस घालता कोण भियेनासता रावत. सर्वेस्पर देव उलयला प्रवाद करिनासता कोण रावत. देवान सोदोमाची आनी गोमोराची देसवाड केली तशें हांवें तुमची देसवाड केली. उज्यांतलो भायर काडलेल्या इंगळ्या भाशेन तुमी आसल्यात तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात, उलयता तो सर्वेस्पर. देखून इस्रायेला, हें सगळें हांव तुका करतलो आनी हें सगळें हांव तुका करतलो. देखून इस्रायेला, तुज्या देवाक मेळूंक तयार जा. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भोव निबडीनो, ह्या दिसांनी आमी येदळचो समजून घेतलेले प्रमाणे आमोस प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप नियाळतें आसा. हो एकलो गवळी खंय तावन उपजल्लो? जुदा तावन. जुदा म्हळ्यार कोण? इस्रायल राज्य दाविदाच्या काळार अखंड एक राष्ट्र जाल्लें. तेदोळ म्हणसर 12 कुळयो आसल्ल्यो आनी एक एक कुळी स्वतंत्र जावन आसली. आमच्या चलत्या भाशेन आमी तुंडुराय म्हणटात तशें हे 12 कुळयो आसल्ल्यो. आतां दाविदाच्या काळार ह्यो 12 कुळयो सांगाता येवन इस्रायल म्हणलें राष्ट्र जाता. सल्मावा उपरांत, सल्माव दाविदाचो पूत, ताचे उपरांत हे अखंड इस्रायल 2 वांटे जाता. खंयचे पुरा? एक उत्तरेचें इस्रायल आनी हाचे राजधानी जावन आसलें, कॅपिटल सिटी जावन आसलें समारिया.
आणि दक्षिणेचे वांटो ताका जुडा म्हणटात आणि ताचे कॅपिटल सिटी जावन आसले, राजधानी जावन आसले जेरुसलेम. उत्तरेच्या वांट्यांत 10 कुळयो आसल्यो आणि दक्षिणेच्या वांट्यांत 2 कुळयो आसल्यो, बेंजमीच्यो आणि जुदाच्यो. आता हो आमोस प्रवादी दक्षिणेचो म्हणजे जुदाचो. आता हो खंय पॉइंट करता, बेतेलाक पॉइंट करता. बेतेल खंय आसले, उत्तरेंत आसले आणि बेतेल कितें जावन आसले, उत्तरेचे एक पुनशेत वा एक धार्मिक जागो वा एक यात्रीक पॉइंटाचो जागो. आता आमोस प्रवादी इस्रायेलाच्या भोंवतणीच्या रायांक जागयलेले उपरांत आता इस्रायल राया तेवशी तशेंच लोकां तेवशी आपणाचे गमन दिता. म्हळ्यार तांकां देवाचो संदेश तो परगट्टा. जे कितें तो इस्रायेलाच्या देशाक सांगता तें आयच्या वाचपान आमी आयकलें. सो तुमकां आतां संदर्भ कितें म्हूण कळ्ळें. परत्यान सांगता पळया, दक्षिणेंत वा जुदांत आसलो आमोस प्रवादी उत्तरेक वेता, इस्रायेलाक वेता. इस्रायेलान खंय बेतेल म्हणल्या जाग्याक वेता. बेतेल कितें जावन आसलें, उत्तरेचे एक धार्मिक जागो जावन आसलो आणि थंयसर तो देवाचो संदेश परगट करता. देवाचो संदेश कितें जावन आसलो पळया. तो सुरवेर अशें सुरू करता, पृथ्वे वयल्या सगळ्या कुटुंबां मदें फकत तुमकां हांवें विंचली. पृथ्वेंत जायतो लोक आसलो पूण देवान कोणाक विंचले, इस्रायल परजेक विंचले. आता जर देवान इस्रायल परजेक विंचला जाल्यार देवान सांगलेले बरी इस्रायल परजेन सलजे गिना. ती तांची जबाबदारी वय गी न्ही वय. आता आमी जेजूचो पाटलाव करता म्हणून सांगता जाल्यार जेजून सांगलेले बरी आमी सलजे गिनाका. जर आमी पवित्र स्नान घेवन पवित्र सभेचे सांदे म्हणून वळखता जाल्यार वा आमकांच आपयता जाल्यार पवित्र सभेन सांगलेले प्रमाणे आमी सलजे गिनाका. सलजे तेंच हांगा देव म्हणटा, पृथ्वे वयल्या सगळ्या कुटुंबां मदें हांवें तुमकां विंचली. त्या देखून तुमी म्हजी परजा आनी हांव तुमचो देव अशें आसता. तुमी म्हजे उतरा प्रमाणे सलजे आसले. पूण कितें केलां तुमी, देव म्हणटा पळया, तुमी सगळ्या खोटेपणान चल्ल्यात आनी ह्या सगळ्या खोटेपणा खातीर हांव तुमकां ख्यास्त लायतलो. सिंपल लॉजिक मुगाळ भोवन न्ही भयणीनो. जर एक भुरगें आवय बापोयन सांगिल्ले प्रमाणे चलना जाल्यार त्या भुरग्याक बूद शिकोवंक आवय बापयक हक्क आसा की ना, जबाबदारी आसा की ना, आसा. त्या देखून देव हांगासर म्हणटा, तुमी म्हजी परजा आनी हांव तुमचो देव, पूण तुमी हांवें सांगिल्ले बरी चलते नात. त्या देखून तुमकां तिदवूंची गरज आसा. तुमकां तिदवूंची गरज आसा. आता मुखार देवान उलोवची उतरां बारीच कठीण दिसतात. कठीण दिसतात. तो म्हणटा पळया, सोदोमाची आणि गोमोराची देसवाट केली तशें हांवें तुमची देसवाट केली. म्हळ्यार हांगासर सगळे शेर सगळे राष्ट्र नास जावंचार आसा. कित्याक
आपल्या खोटेपणाक लागून. भोवन निवडीनो ह्या देखून या वाचपाच्या अकरेची उतरां आसात. इस्रायेला तुझ्या देवाक मेळूंक योग्य जा वा तयार जा. आता हे उतर हे वाचप वाचताना एका रितीनं आमची आंगाची लो उबी रावची साध्यता आसा. कितें म्हळ्यार देव आपणे इस्रायल राष्ट्र नाश करूंक वेता म्हूण पयलींच लोकांक जागयता. तर देवान विंचलेल्या परजेचे ताणेंच नाश करचे सारकेंगी. हांगा कारण कोण? देव न्ही, बदलाक इस्रायल लोक. त्या देखून देव हांगासर म्हणटा पळया, पास मांडूंक ना जाल्यार सुकणें धरणेर जाळांत सांपडटा. साध्यता आसा ना, ते वाऱ्यार स्वच्छंद उबता. शेरांत तुत्तुरी वाजयल्यार कोण तरी भियेन आसता रावत. आमच्या सालत्या भाशेन सांगचें जाल्यार मीठ केल्ल्यान उदक पियेजेच. तेंच हांगासर देव दुसऱ्याच उतरांनी सांगता. म्हळ्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जे कितें शिक्षा तुमचेर येवची आसा ती तुमच्याच पातकाक लागून, तुमच्याच खोटेपणाक लागून. जर मुखार भोवन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत, आमच्या समाजींत आमी उणेपण आसा, पिडा आसा, वा कश्ट आसात, वा तसलो अभाव आसा, असले समस्या आसात म्हूण आमी सांगता जाल्यार हाका कारण कोण? कारण कोण? देव वा मनीस? पळया, आमच्या प्रकृतीचे असमतोलन जाला म्हणून आमी सांगता न्ही. पावस येवच्या वेळार वत तापता, वत तापच्या वेळार पावस येता. एक दृश्टांत तुमकां सांगचें जाल्यार पियोवच्या उदकाचो तत्वार आसा. त्या देखून आमी म्हणटा पावसाचें उदक वेस्ट जावंक सोडून नजो, तें जिरयचें म्हणून. आमच्या म्हालगड्यांक आमी विचारलें जाल्यार हे पुरो समस्या तांकां आसले गी. तांणी कोणे म्हणी पावसाचें उदक जिरयल्लें आसा गी. काल हांव एक इंटरव्यू आयकतालो आनी त्या इंटरव्यूंत तो म्हणटालो आमी गाद्यांत बेळें करचें म्हणून. कित्याक? तो एक कारण दिता. कितें म्हळ्यार पळया, गाद्यांत बेळें करता आसतना सुमार 2-3 म्हयने गाद्यांत उदक आसता. गाद्यांत उदक आसता. आज कितें जालां? आज गादे नात. गाद्याच्या बदलाक गाद्यान माती घालून आज थंयसर शेरां आयल्यात न्ही. आनी आज उदक जिरोंक जागो ना. त्या देखून आमी म्हणटा आसा पियोंक उदक ना, त्या देखून पावसाचें उदक जिरया म्हूण. तो म्हणटा असली एक संगतच नातरली पावसाचें उदक जिरया म्हूण. कित्याक? स्वाभाविक जावन आमीच जिरयतले कृषी करचे मुखार. पूण आज कितें जालां? तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाक आमी दुरसोंक जाता गे देव पावस धाडिना म्हूण. कितली रूख झाडां आमचे भोंवतणी आसली. आज कितें जालां? रुखा झाडां बदलाक कॉन्क्रिटीचें रान उबें जालां आनी आमी म्हणटा धगीन रावोंक जायना म्हूण. कोण कारण? चिंत्या, एक गर्भस्थ स्त्री आपणाच्या भलायकेची जतन घेना, वा तिचो घोव तिका दग दिता, मानसीक रितीन दैहिक रितीन, आनी हाचो धोको गर्भांत आसच्या पिंपऱ्याचेर पडटा. आनी आतां भुरगें
मोतींत वा कुडींत उण आसून जल्मता जाल्यार देवाक आमी दुरसोंक जाता. जर आमी आमचीच भलायकी सांबाळिना जाल्यार आनी ह्या कारणाक लागून आमची भलायकी आनीक बिगडटा जाल्यार आमी देवाक दुरसोंक जाता. पळया, थंयच हांगासर देव सांगते आसा, देव शिक्षा दितेना बदलाक हो लोक, इस्रायलचो लोक आपणाचेर शिक्षा मागून घेते आसा तांच्या खोटेपणाक लागून. आणि आज आमचे भोंवतणी आमी कितें खोटेपण म्हूण सांगता आनी असल्यो संगती आसात जाल्यार, अशें घडता जाल्यार हाका देव कारण न्ही, बदलाक आमचें पातक, आमची सूख विंचोवन, आमचो स्वार्थ, आमची बेजबाबदारीपण. तर आता दुसरें सवाल, देवाक कांय करूंक जायना गी, देव निशक्त गी, इज गॉड पावरलेस? ओके, आमी पातक केलें, आमी वायट केलें, तर देवाक हें सोमा करूंक जायना गी. भोव न्ही बडिनो, देव निशक्त न्ही, बदलाक तो आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत बरसता, तो आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत मिसलता वा मेतेर जाता. आमी गोंबे आट पळयला न्ही, गोंबे आट म्हळ्यार गोंबे थंयसर नासता, पूण त्या गोंबेक नासयतलो आनी एकलो आसा, आनी त्या गोंबेक सुतां उमकळटात आनी ती सुतां त्या मनशाच्या हाताक बांदल्यान वा बोटांक बांदल्यान, आनी कशें तो बोटां लयता त्या प्रमाणे हे गोंबे नाचता. देव असलें गोंबे न्ही, बदलाक तो आमच्या जिवितांत एक सांगाती जावन येता, आमच्या जिवितांत एक मार्गदर्शक जावन येता, आमच्या जिवितांत एक इश्ट जावन येता, आमचे सांगाता तो मेटां काडटा. जे कितें आज आमी आमच्याच सूख विंचोवणेका वरवीं, आमच्या स्वार्था वरवीं जे कितें आमी कश्ट अनुभव करते आसा ते ताच्या कृपेन आनी ताच्या सत्तेन आमकां फुड करूंक तो आदार दिते आसा. आयचो वांजेल तुमी पळयलें जाल्यार थंयसर जेजू आनी ताचे शीस पयन करते आसा दर्यांत, आनी तेन्ना उसांबळ लारां दोनीक मारतात आनी दोन आनी तांतवासचे शीस बुडोवंक जाल्यात. शिसांक राग आयलो, शिसांनी बोब मारले, जेजू उठलो आनी जेजू म्हणालो, हांव तुमचे सांगातात ना गी, तुमी कित्याक इतले भिजुडतात, तुमी कित्याक बरवसो सांडला, हांव तुमचे सांगाताच आसा. आनी ताणें कितें केलें, दर्यो शांत केलो. भोव न्ही बडिनो, अशें आमच्या जिविताचो दर्यो उसांबळ जाता न्हय, आमचे जिवीत समस्यांक सिरकता न्हय, आमी रागार जाता, आमी भियेता, आमी धडपडटा. ह्या संदर्भार ही बोगणां आमी देवाक उसारीन जोगी. देवा कितें तुका पडोवन वचोंक ना गी, शिसांनी विचारले बरे, आमी देवाक विचारयेत, कांय वायट ना, कित्याक देव आमचो मोगाळ बाप. पूण ह्या संदर्भार म्हाका कित्याक अशें घडटा म्हूण देवाक आमी विचारता आसतना, म्हाका कित्याक अशें घडलां म्हणून जाप दिवच्या की देव कितें करता गे म्हळ्यार, ह्या संदर्भार तुवें कितें करियेत, ह्या संदर्भार हो समस्या तुवें कशें परिहार करियेत म्हणून देव आमकां वाट दाखयता.
पळया खंयचो एक समस्यो आमचे रायिल्ल्या वेळार कांय एक अवघड घडलेल्या वेळार आमी विचारचे सवाल कितें, कित्याक अशें घडलें, कित्याक अशें घडूंक देवान सोडलें, हांव इतलो बरो जिणे जियेतलो, इतलो विश्वासी आसलो, इतलें मागणें करतलो, इतली नोवेनां करतलो, तरी म्हाका कित्याक अशें घडलें. आमी सवाल विचारता देवाक. आनी ह्या संदर्भार देव म्हाका कित्याक अशें घडलें म्हणल्या सवालाक जाप दिना. बदलाक तो कितें करता, ह्या समस्यान तूं आसाय वय, आता ह्या समस्यान तुवें कितें करयेत, हो समस्यो ताच्या कृपेन तुवें कशें फुड करयेत म्हणून तो आमकां सांगून दिता. तर मुगाळ भोवून भयणीनो, आज म्हज्या जिवितांतले वादळ खंयचें, आज म्हज्या जिवितांत कसले संकश्ट आसात, म्हज्या सूख शिकोवणेक जावन, म्हज्या सूख विंचोवणेक जावन, म्हज्या बेजबाबदारीपणाक जावन, म्हज्या स्वार्थाक लागून हांव आज कसल्या समस्यांनी शिरकलां. म्हज्या जिविताची बोट दोन बुडोवंक लागल्या गी. खंयच्या म्हज्या जिविताच्या कोणशांनी काळोख आसा, खंयच्या सर्व संगतींनी आज हांव सास्पते आसा, उडास काडया. हे समस्ये हांवें आनी तुवें एकल्यानच फूड करचें म्हूण ना. बदलाक देव म्हणटा आयच्या वाचपाच्या आखरेक, इस्रायेला तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा. देव म्हज्या कुमकेक येवंक तयार आसा. आमी कितें करूंक जाय, ताची कुमक मागोवंक जाय. आमी कितें करूंक जाय, ताचो सांगात सोदूंक जाय. आनी तेन्ना देव कितें करता, आमकां सांबाळटा, राखता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. पयले वाचपांत आमी समजून घेतलेले प्रमाणे इस्रायल परजा देवाचें उतर आयकनासतना आपणाच्याच वाटेन चल्ली. आनी ह्या खातीर तांणी कसले समस्ये फूड करूंक पडले म्हणून देवान तांकां आज जागयलें. आनी तेय देव म्हणटा, सर्वेस्पर आपल्या सेवका प्रावाद्यांक आपलो गुट उगडापें करिनासता कांयच करिना. म्हळ्यार जर देव आपणाच्या परजेन बरें जावचे खातीर तांकां शिक्षा लायता जाल्यार ती शिक्षा धाडच्या पयलें तो आपल्या प्रावाद्या मुखांतर तांकां जागयता. तेंच हांगासर देवान सांगलें उतर. पूण इस्रायल परजा देवाच्या उतराक प्रावाद्यांकी आयकना जाली आनी आखरेक आपणेच कोंडुल्ल्या फोंडांत तिंच पडोवन मेली म्हणले बरी आमी समजून घेवया. त्या देखून आयच्या किर्तनांत आखरेच्यो वळी आसात, पूण म्हाका तुज्या मोगाच्या उदारपणा वरवीं तुज्या घरांत प्रवेश मेळटा. बेभिरांतेन बरोवन तुज्या मंदिरा मुखार हांव साश्टांग सांपडटा न्हय, सरपडटा. सो देवा मुखार ताच्या भिरांतीन, ताच्या बियान, बेभिरांत न्हय नेगेटिव्ह अर्थान, बदलाक पॉझिटिव्ह अर्थान आमी सरल्या जाल्यार खंडीत जावन देवा मुखार आमकां जागो मेळटा. असलें जिवीत जियोवच्याक आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायट असो मोग करपी देव तूं न्हय, कोट्याचें वारें लेगून तुका जायना.
गरवी तुजे मुखार आपली बडाई दाखोवंक शकनात. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका सलय सर्वेस्परा. अधर्म्याक तूं कांटाळताय, फटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. विश्वासघातक्यांचो आनी रक्ताक ताणेतेल्यांचो सर्वेस्पोराक कांटाळो येता. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका सलय सर्वेस्परा. पूण म्हाका तुज्या मोगाच्या उदारपणा वरवीं तुज्या घरांत प्रवेश मेळटा. देखून बेबिरांतीन बरोवन तुज्या मंदिरा मुखार हांव सश्टांग सरपडटां. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका सलय सर्वेस्परा. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर एलायस डिकुन्ना कर्मेलीत, जेसल सल्डाना मलाड मुंबई तावन, सनिका मोंतेरो तीर्थहಳ್ಳಿ शिवमोगा तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवादीन सिजी मारीन मिलितांव डिसोजा सिर्सितावनो, कार्मिन मतायस कारकळतावन हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229.